Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I'm Maithili and these are the headlines. Modera Lake in Osolna dries up in a worrying development of locals. Once a vital resource for the community, the lake has now become a symbol of neglect. And now for the news in detail. The Modera Lake in Osolna has completely dried up, leaving the village grappling with a critical water crisis. Once a vital resource for the community, the lake has now become a symbol of neglect. The local panchayat, biodiversity committee members and residents have called for urgent intervention to restore and protect it. The lake, essential for irrigating Osolna's fields and replenishing its water table, is now at risk. In the past, low water levels had caused surrounding vegetation to wither. This time, reports suggest that someone deliberately drained the water, worsening the situation. Villagers have approached MLA Cruz Silva and the Water Resource Department, urging immediate action to secure the lake's future. आणि ते सारखे टायमार बांद नाही ही थोडी वर्सांनी लेट बांदपा लागले कळलं तुका पयलीं कितें पावसान एंड ऑफ सप्टेंबर बांदतालीं थोडी आनी त्यातून उदक बंद पावसाच्या मेळटा आमकां कॅनलाचे आम डिपेंड जायना आसले आनी हे पळय थोडे पळय हे आमगे थोडे मडराचे ते पासाक बंद आसले ते शापुतळ बोताले शापुतळ आख्या बोले शापुतळ्यांतल्यान ड्रेन येताली ती ड्रेन येवन तेजे सो हिंगा मिस्टाहाण बोताली मिस्टाहाण बोली तेवदान सोन ओवरफ्लो जातालो थिंग सोन हें जातालें सिस्टम फ्रीज अप कोन सगळें फ्रीज अप कोन उदक जाय तेशको मेळटालें आनी तोडी नाय म्हणून जायना तोडी नाय आज शेत कोन लोक बिल्डिंग काडून एका गेमा लोक साफर जातालो 99% लोक साफर जातालो उदका लागून आमकां बांयक उदक मेळपाना माळ्यान झाडां उदक मेळपाना हे थोडे पयलीं बोताले तेशांक बरो न्हय पयलीं हितू ते पुर्वजांनी आतां केन्ना कोण दवरलो तें हे गव्हर्मेंट ऑफ पोर्चुगीज टायमार सगळे बांदून तोड कोरून दवरले सगळे हेका शेत रोवपाक आनी जेवपाक आतां म्हणटा आमगे लोकांक शेत रोवपाक जायनाय शेत रोवपाक जायना म्हळ्यार तेंपू येतलो शेत रोवपाचो कित्याक हालीं आतां आमी इम्पोर्ट कोताय सगळे आनी ते चायनीज प्लास्टीक रायस आनी ते मत जाले हालीं तेन्ना इम्पोर्ट येना जाल्यार आमी कितें आसले आमकां शेत आहाय शेतां तेजेर सांबाळ जाय न्हू तुम्ही हिंगा तुगेले चिंचोण्या कितें कोन्न जाताय दूध कितें कोन्न तोडे बांदताय ती तोडे आसले हंडार कांय जायना न्हू There are lot of insects, okay, which are pollinating the mangoes and आज किती आंगे mangoes भी जाय नहीं because there is no place for these insects to breed, okay. ये तोड़ यहाँ इतनी are the last places for them to breed. सौरभ किती आंगे घर आपको आता है because that the place सुना they are not getting where are the tortoise कोई कितो tortoise district कोटाले where are the tortoise because आमगे ते नाही आता कितू लोकांना tortoise मेटाले पहिले सापा मॉनिटर लिझर्ड आते आंगे घराकडच्यान भोंवताय बिकॉज देयर इज नो वॉटर देयर वॉटर आसप म्हळ्यार थिंग बर्ड्स येताय कितुली बर्ड्स येताय द बर्ड्स आर देन फीडिंग देम द मॉनिटर लिझर्ड्स स्नेक्स कोब्रास हे सगळे आमगे घराको येताय कित्याक थिंग जेवण ना आमगे ते पायपॉड लेक आहा न्हू तो एवरी इयर बांदताली कमिटी विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आहा तेंगेन आमी ते बांदताली आणि आम्ही वर्साक बांधलो ते लोकांक जाय म्हणून बट ऑल ऑफ ए सडन विथआउट आवर नॉलेज ते ओपन कोले आनी सगळें उदक गेलें सो सगळे लोकांक जाय आसलोलें तें उदक थोडें बोलोलें आनी आमगे कितें कल्टिवेशन कोताय तें जावपा जाय आसलोलें बट आनी तें थोडें कोण मोडलें बांदलो तें मोडलें तें आमकां कांय खबर ना विथआउट आवर नॉलेज सगळें हें जालां तेका लागून सर आमी तुका येयलें आमगे रिक्वेस्ट घेवन तूं मातशें आमकां हेल्प आवट कर न्हू हे मॅटराचेर तुका कितकोन जाता ते आमकां हेल्प करचो कित्याक लोकांगे ग्रांट्स आहाय ते उदक थोडें भरपा जाय आनी थिंग कल्टिवेशन जावपा जाय म्हण कित्याक शेतकारांगे तें थोडें पयलीं लोक रोयतालीं बट आतां बिकॉज ऑफ सम म्हणजे हेका लागून तें रोयलो ना पूण आतां ते लोक रोवपा सोदताय ते थोडें बोल जाल्यार कितुली बर्ड्स सगळें येताय आनी आमकां कितें तरी भाजी पालो रोवपा सोदताय लोक पूण ते आतां थोडें बोन ओपन कोलें आनी उदक सगळें गेलें सो आतां तेजे मुखार कितें जातलें तेका लागून मातशें हेल्प आवट करचो With your help, I'm sure they can do it very well. What is the problem there, sir? The problem like last time पासून discuss केल्लें last year तें डिसाइड केल्लो तें फादर बी आसा तेन्ना पासून म्हणल्यार कल्टिवेशन क्लब जाल्यार क्लब करप आमी फार्मिंग करया पण मागीर कांय कोण नाम येयलो न्हय
तेका लागून तो प्रपोजल गेलो तें बांदपाचें बी काय करपाक तेका टेंडर येयलो सो आतां तें बांदलोलें मनशाचो वयलो न्ही थिंगा मनशाचो वयलो तेगे डेट पळयलो आनी तें बांदलो पोतायको बांदलो तें सडनली वयर म्हणजे येयलो आनी अशें जालें म्हणपाक कोणी मुखार गेलो तेगे शेत डॅमेज जाता आनी तेज्या पयलो कोणें व्हिडियो व्हायरल केलो व्हिडियो व्हायरल केलो सगळें आपलें डॅमेज जालो आनी थिंग सो मागीर तेणें म्हाका एश्युरन्स दिलें की तें मुखार गेलो तो बोंक थोडो काडटा आनी रोखडें तेगे शेल्ट हावसीन जावन तेका बांदीत म्हणलो तेणें. Here's what Veli MLA Cruz Silva had to say on the issue. आज आमचे असोलना विलेज पंचायत VCD मेंबर्स प्लस थिंगा बायोडायवर्सिटी मेंबर्स येयल्ले थिंगा मोडरांचे तोडे आहात सो ते थिंगा लास्ट टायम हें केलें डेवलप केल्लें तें डिसिल्डिंग केल्लें तें बांदलोलें आनी तें सामकें पोन्नें आनी तें हेजे सर्वे प्लॅनाचेर पासून दाखयता पूण थिंगा इश्यू जालो कितें कोणें कल्टिवेशन केलें थिंगा कल्टिवेशन आनी उमके टायम आसता केन्ना बांदताय ते थोडे बांदताय कोणें सोडपाक सगळे विलेजी आसता जेन्ना थोडें कल्टिवेशन जालें कित्याक ते आमकां फोन मारताय बाबा थोडे बांद कित्याक आंबेली वेल बी आनी ते जाता आनी आमी तांकां फोन मारताय ते बांदताय पूण हिंगा कितें जालां कोणें कल्टिवेशन लेट केलां मुद्दाम केलां कितें केलें तेंगे आहा तेंगे म्हणजे एलिगेशन आहा लोकां एलिगेशन आहा हें थोड्या उदक वतालें थिंगा आख्खें एरिया थिंगा ग्रावंड वॉटर टेबल वयर येतालो बांच येतालें तें बंद जावपाक जाय म्हण हें मुद्दाम कल्टिवेशन केलां आनी तें डिले करपाक लागलो सो ते कल्टिवेशनाक लागून थोडें बांदलोलें WRDन जेन्ना टायम जालो अमके टायमार बांदता तें बांदलोलें पूण आतां तें WRDन परत ओपन केलां सो आतां कितें म्हणटा आतां वॉटर ग्रावंड लेवल सकयल वयतलो आतां कोणाक कडेन थिंगा सेकेंड क्रॉप करपाक जाय तें उदक जाय सो तें परतें WRDन बांदपाक जाय आनी जेन्ना पळय फाटीं आमचे WRD इंजिनियर बी येयल्ले तेणें म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आपलो तेगे कितें कल्टिवेशन कोण केलें तें जालें म्हणटकीर तें परत बांदलो म्हणून. Ramesh Naik Raut and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. In preparation for the upcoming elections in Maharashtra, the Bicholiam police have bolstered security along the Goa-Maharashtra border. They have increased patrols and intensified checks at the Dodamarg checkpost to ensure smooth monitoring and to prevent any illicit movement of alcohol from Goa into Maharashtra. Here's our reporter Mahesh Govekar with the full details. महाराष्ट्रान जावपी इलेक्शन विधानसभा इलेक्शनाचे फाटभुंयेर सध्या गोंयान जो दोडामार्ग जो महाराष्ट्र बॉर्डरीक लागून जो चॅकपोस्ट आहा गोंयचो थंयसर सामकें कडक अशी चॅकींग सध्या चालू आसा. फाटीं एक 15 दिसां पयलीं थंयसर लिकर धरलेलें सोऱ्याच्यो बाटल्यो धरलेल्यो तेका लागून आतां तेंचे जे 20 तारखेक इलेक्शन आसल्या कारणान आतां ही चॅकींग आनीक कडक जावपाची आसा. सगळे पुलीस यंत्रणा हांगा सामकी ह्या चॅकपोस्टाचेर सामकी सज्ज जाल्ली आसा कित्याक तर इलेक्शना खातीर महाराष्ट्रान कितेंय तस्करी जावपाक शकता गोंयांतल्यान तशेंच महाराष्ट्रांतल्यान गोंयान त्या खातीर ही कडक अशी चॅकींग जी आसा ती हांगा चल्लेली आसा. फुडें RTO चॅकपोस्ट आसा तशेंच एक्सायजो आसा तांची बी हांगा चॅकींग चालू आसा. आतां पळया की फुडें यंत्रणा ही कितली सज्ज जातली आनी जी तस्करी जावंक शकता अशें म्हणटात ती कितकी कंट्रोलान येतली. त्या खातीर हांगासर जो चॅकपोस्ट आसा तो सामको इम्पॉर्टंट असो चॅकपोस्ट आसा. त्या गोवा बॉर्डर आनी महाराष्ट्र बॉर्डर हांगा दोडामार्गाचेर थंयसर लिंक जाता त्या खातीर हो जो चॅकपोस्ट आसा सामको गरजेचो आसा. तशेंच बाकी गोंयान सगळे कडेन महाराष्ट्राक लागून जे चॅकपोस्ट आसा थंयसरूय कडक अशी चॅकींग चल्ल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या.
Mahesh Govekar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. The cyclonic circulation that's brought rain to Goa over the last couple of days has now moved away. This means we won't be feeling its impact as much anymore. With that, IMD has lowered its weather alerts for the weekend but still warned of Saturday light showers. With the rain receding, expect hot, muggy weather to return. On Saturday, we have temperatures forecast as 34 for the afternoon and 24 for the evening, but skies are likely to remain partly cloudy throughout, which will add to the muggy feeling. As such, ambient temperatures in the afternoon may reach around 40. Make sure to keep up the intake of fluids and avoid heading out as far as possible to avoid the risk of heat stroke. Beyond that, the IMD has also warned of foggy conditions in the morning and night, which could reduce visibility in some areas. Commuters are advised to exercise caution. Mostly light rain forecast on Saturday. No weather alerts issued for the next 5 days. Dry weather expected to return. Maximum and minimum temperatures on Saturday 34 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No warning issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.